दिपेश बाब, आयज तुमी रामा काणकोणकराच्या खबरीक आयल्या, कितें सांगपाचें दिसता? आता कितें बरेच दीस जाले न्ही, तर रामाची तब्येत तशी सुदारली ना, म्हणून आमी विचारपूस करपाक येयले परत. पण आतां बाबा तांकां मेळून आयला, बाबा तुमकां सांगतलो कितें परिस्थिती आहा ती. कित्याक आमी येवन वचून आसतात, फायट दितात, पूण प्रत्यक्षान बाबा तांकां मेळून आयला आनी ताची प्रकृतीचेर ताणें खूब मातशें गहन चिंतन केलां आनी ते देवा कडेन ताणें ताणें मागणी केला की बाबा ताचें जाता तितले बेगीन ताचें जें पळय दुखणें आसा रामा काणकोणकराचें तें देवान परत व्हरचें कळ्ळें तुका, आनी ताका तंदुरुस्त करून ताका घरा कडेन पावोवचो अशें आमी मागणी केलां. बाबा, तुजें कितें म्हणणें आहा? जें आतां प्रकरण रामा काणकोणकरा वांगडा घडलें, एक ब्रुटली अटॅक जालो तेजेर आनी आजून इन्व्हेस्टिगेशन अंडर प्रोसेसूच आहा. तांकां पुलीस स्टेशनार हाडचे पयलीं मारपाचें. हांव सरळ सांगता तुका, हो आमच्या बारीक समाजाचें आमी रक्षण करपाचें सोडून आज बारीक समाजाच्या भुरग्याक समज असो इतलो सामकें दरिद्रपणांनी मारता. म्हाका एक सांग, मारल्यार ते कोण मडगांव मेळ्ळे, कोण कोल्हापूर. तुमकां समज इतले गट्स आशिल्ले तेका एकट्या मारपाक इतले जाणांक, तुमी गोंयांत कित्याक रावूंक ना? राम रहीम तो एक साधू म्हणून भेसान आशिल्लो, तेजे भशेन दाखयली ही मिडियान आयज सकाळचेर तेका बरो पब्लीश केलो आनी तेणें तेका धरून दाखयलो, ही तसली खबर जाली. अरे तुमकां कितें सोरो मेळटा, तुमकां कितें पयशे मेळटा म्हूण दुसऱ्याच्या चेड्याचेर तुमी अत्याचार करता. आज तेजी आवय थंय रडटा. सगळे मिडियाचे येता रामा काणकोणकर हो मातसो तेजी प्रकृती मातशी बरी आसा ना. आयज तेका जो मारला तेजी सगळी जांगडां पळय जी रक्तान खिणेल्या ती क्लियर जातली म्हळ्यार भरपूर टायम वयतलो. तुमी तांकां जे भितर दवरल्या पळय तांकां कितले तेंची कुयदाद कितें वयल्यान तांकां जेवण खाण पिवण सुसेगाद मेळटा. त्रास काडटा तो बाबडो, फक्त तो त्रासा पडितलो गोंयकारा खातीर आवाज उठयलो तेणें, बारीक समाजा खातीर आवाज उठयलो. अशेंच एक प्रकरण घडलेलें परवरी भागांत आनी तेका बाबड्या जळोवन उडयल्लो. तेजे आजून पर्यंत कांय हें जालें ना, वासपूस जायना. जो कोण सत्या खातीर झगडटा तेजो विनाश करपाक हे गुंड घेवन समज हें सरकार आसतना, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतना अशे तरेची गुंडागिरी करून समज हे रामा सारक्या भुरग्याक समज मारहाण करून तेका डॅमेज करता जाल्यार फाल्यां लोक कित्याचेर आवाज कसो काडटलो? बाबा, म्हाजो एक प्रश्न आहा. तुमी आतां नागा साधू, तुमकां भूत भविष्य आनी वर्तमान सगळें कळटा. 3 म्हयन्यांनी रामा काणकोणकराक न्याय मेळटलो. जशें परवरी हांवें सांगिल्लें 6 म्हयने भितर थंय देवूळ जातलें आनी जेणी कोणी मोडलां तांकां देवा फुड्या थंय हाडटलो आनी तांकां नाग घोष्टुपाक जातलो. ते तुमी आसात ह्या चॅनलांतल्यान हांवें सांगिल्लें. आतां 3 म्हयन्या भितर रामा काणकोणकराक न्याय मेळटलो. आनी जो मेन कल्प्रीट आहा तो मेळटलो काय तेजेरूय कितें तरी मेळ्ळेलो आसा? आतां सरकार समज दोळे धापून आसा जाल्यार आमी कितें करपाचें? हांवें एक उदाहरण दिलें. दाऊदा सारकें फडणवीसाक एकट्यान क्वेश्चन विचारलो, दाऊदाक समज हाडलो आनी दाऊद इब्राहिमाक हाडून समज भारतीय जनता पार्टीक वॉश केलो आनी मागीर तो कोण जातलो काय गुंड उरतलो काय येता? अरे आमी भारतीय जनता पार्टीक कित्याक मानताले? भारतीय जनता पार्टी हाडपाचो म्हटलो उद्देश एकच आशिल्लो, बरें शासन चलयतलें म्हणून. बरें, आमी पार्टी वायट म्हणना. अटल बिहारी वाजपेयीन इतली पार्टी बरी चलयल्ली. आज परिस्थिती अशी आसा, आमकां स्वताकलो दिसपाक लागला आमी हिंदू म्हणपाक. बरें, एक वेर्णा प्रकरण जालें, ते देवाचे फोटवाचेर तो एक मुस्लीम भावांचर घेवन येता आनी थुकता. खंय गेले सरकार, खंय गेले पोलीस? आमी फाल्यां उठले, बजरंग दल खंय आशिल्लें, विश्व हिंदू परिशद खंय आशिल्ली, शिवसेना खंय आशिल्ली? आमी फाल्यां उठले जाल्यार आवाज उठतलो. म्हाका एक वायट दिसलें, रामान तलवारी घेवन भोंवपाक जाय आशिल्ल्यो आनी जे कोण एक्टिविस्ट आहा तेंचे कडेन हांव मागणी करता, तुमी मोठी मोठी तलवारी ना कोयती घेवन भोंवा. हे सरकाराचेर जावं हेजी कोणाचेर विश्वास दवरूं नाका. कारण तुमकां 6 जाण मारतात आनी तुज्या बचावा खातीर तूं कितें करचेंच पडटा. अरे आमी दोनीय शिकतात, शस्त्रांनी शास्त्र. नागा साधू म्हणटा शस्त्रांनी हें घेवन चलता शास्त्र. जेन्ना शास्त्र काम करना, शस्त्राचो उपयोग करचो पडटा तेन्ना करचो पडटलो. आयज परिस्थिती तुमी हाडली आमचेर. आमी भायर भोंवतलो जाल्यार आमकां भंय दिसता कोणी मारत काय म्हणून, कारण खुलेआम गुंडागिरी चलता. बाबा, म्हाजो एक प्रश्न आसा. परवरी जेन्ना काप्रेश्वराचे मुर्ती हलयलेली
त्या टायमार तुम्ही एक आनी एक सोशल वर्कर ॲडव्होकेट शैलेश गावसान मेळून आनी सगळे एक्टिविस्टांनी मेळून एक थंय होम घातलेलो. आतां होम घालपाक गरज ना. देवस्वयंकार नवरात्र आज पंचम. हांव आतां रामा सांगून आयलो आमचे कडेन शत्रुत्वा तितली करात तितली बरी. आमी पिंडदान केलां, आमी मेल्ले मनीस. आमकां मारले सारके आनी पोसले सारके. 2 वक्त की रोटी आमकां कोणाची गरज ना. आमकां देव पळयतलो. रामाक सांगून आयला 3 म्हयने भितर न्याय 101% बरोवन दवर. खंयच्यान ना जाल्यार खंयच्यान घुसपा. आनी परशुरामा भुमी तुमकां जाय तें करपा मेळचें ना हांगा. कितें मॅसेज बीन दिवंक सोदता तुमी हांव जे अशे ब्रुटली अटॅक बीन जाता? प्रमोद सावंताक एकूच सांगपाक सोदता, फाल्यां अशें जावपा जायना. भारतीय जनता पार्टीन हें केलें आनी तो कोणी जो आसा हें प्रकरण घडोवपी हो भारतीय जनता पार्टीचोच. हेजे पयलीं तुवें भेदभाव करनासतना जनते खातीर तुवें न्याय करचो. जसो छत्रपती शिवाजी महाराजाक संभाजीचो न्याय करपालो तसो तुवें सोडचो. जनता जनार्दन हीच आमची सगळें. फुडें आमकां तेजीच गरज आसा. आयज बारीक समाजाचे आसा. हामाचेर समज हमलो घालता फाल्यां खंय कोणाचेर जातलो. तुजे कडेन विनंती आसा हे कोण जे आसात हेजी खोलाय चवकशी करची आनी हेंचे हात कितले परेन आसा. हे कोण हे मिनिस्टरा थ्रू जाला, आमदारा मार्फत जाला, खंयची दुस्मान. तेणें एक म्हणलेलें आसा राखणदारा कडल्यान तूं राखणदार गोंयचो जाता काय म्हणून. अरे ते सगळें बोगस मरे. ती कमिटी सुद्दां त्या मिनिस्टरान वेल्ली पळय सीएमा फुडें ती बोगस कमिटी वेल्ली. आमी सगळें उघड करून दाखयलां. आनी कितें उघड करपाचें? बरें, ओके, थँक्यू. देव बरें.